받겠느냐 오므로담자 지바자 예예 소명자 대돌베기 야부이 따라 다른 điều 문자 끌어 나서 길이 소리 나가 Deus suka saudara. Dekurpati Moga yang dalam kami dibaca di kedua, maka kami dapat adik kerun jam cuma benar kasta bukan boleh orang atas, tanpa bui sah buni lagi, maka saudara cukup separuh buni bersu. Terus maka jika ya kazal saudara macam di sebutlah kata macam asyik dan ada adik kerun. Jangka cuma nanti beratasan jadi ada pasal magung sangat tersabar kami dibaca dan kedua. Aicenis, Eric Fernandez secara jadwalisan berbakar di masih jenis berita Dina Francis Fernandez kirim mangga Eric Kabarson Dewan Takabya Pavitruatman Guru Sadas Jesu Cahaya Uzwara Tuhan Celok Janwain Bina Guru Takaburi Sawadani Lagi Maguya Bapa ce, puterea din păvitul ce nabi. Amen. Șapte ce sobeasu. Antum ce sobeasu. Moga babinu aici पहिल्या वाचपात इजायास प्रवादी आमकां उगडास करून दिता कितें जाणीव करून दिता की सर्वेस्पूर देव जे कितें आमकां बरें आसा तें आमकां उक्तें करता आनी आपल्या मार्गार चलोवंक आपयता कितें तूं फकत तूं आपयता पूण आमकां आदार दिता आमकां जसो एक मेळपाक आपल्या शेळ्यांक बऱ्या वाटेर व्हरता बरो चारो फावो करता तेच भशेन सर्वेस्पूर आमकां फावो करता आनी जो कोण देवाचो ताळो आयकोन ताच्या योजने प्रमाणे आपल्या जिविताची पावलां मारता ताका शुभपणे देवाचो आशिर्वाद आनी शांती फावो जाता आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकतल्या जेजू कितें दुखेस्त आसा कितें जेजू दुखी जाला कित्याक ही संसद कितें देवा पासून पयस स्नान जाता जुवान उलो गेलो की प्रायश्चित करात न्हू सर्गीचे रास लागीं पावला पूण ताणें ताका पिसो म्हणून उलो केलो ना कित्याक तो आरण्यांत रावतालो रांगवण मामा खातालो आनी म्हणून ताचे जिवीत ताका ते आसताले जेजू देवाची काकूट जेजून उक्ती केली पूण ताकाय ताच्या पुत्राक ताणें फावो दवरूंक ना देवाची काकूट जोडून घेवन थंय फुडें सरूंक ना ना म्हणून ताणें जिविताची नवसर्जी करूंक ना आनी म्हणून जेजू दुखेत जाता कित्याक जो मनीस देवा कडसून पयस आसा जाल्यार ताका आनी कितें म्हळ्यार ताका तो नरकांत आसल्या भशेन आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्यार आयज मेरेन पवित्र सभा देखून उगडास करता भाग्यवंत मारिया गावदा लिपेची गावदा लिपे जावन आसा एक जागा थंय साबीर मायेन दर्शन दिलें आनी मारियाची जिवीत म्हळ्यार आमी जाणा तिणें देवाच्या उतराक सदांच पावलो देवाच्या योजने प्रमाणे तिणें चलोवंक प्रयत्न केले आनी देवाक मानता तें जिवीत जिवन तिणें सासणाचो मुकूट जोडून घेतलो सरकार संवसाराची राणी जाली आमची आवय जाली आनी म्हणून जेन्ना आमी मारिया भाशेन देवाच्या उतराक पाळो दितल्यार देवाचें उतर मानून घेतल्यार ताचे योजने प्रमाणे चलल्यार आयची वाचपाक आमकां हें सांगता की देव आमकां आपल्या आशिर्वादान आपल्या कृपेन शांतीन सवस्कार करतलो तर ह्या देण्या पासून ह्या मिसाक आमकां जनेतल्या पासून मागुया जेन्ना जेन्ना आमी देवाच्या योजने प्रमाणे चलोवंक प्रयत्न करूंक जाता त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासून आमी दूख धरून म्हणुया हांव की सर्व वेदांते बाब आनी तुमकां बावकडेन म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गळपराध आनी तुमकां हांव बावकडेन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं
विनंती करातून प्रार्थना मागता स्वर्गवेदा देव आमची काकूट करून आमची पातका बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकूटको सोमिया काकुतकोर क्रिस्ता काकूटको क्रिस्ता काकुतकोर सोम्या काकूटको सोमिया काकुतकोर Rohaltuja. स्वर्गवेदा देव आमच्या बाबा तुझ्या एकट्याच पुत्राच्या आमच्या सुरंदराच्या येण्यान बरे जागृताय मंत्री करून राव आमकां तुझ्या भुरग्यांक कुर्बा दी ताचे शेळ्याक तशेंच पेटलेल्यो दिवट्यो घेवन आमी जागृत आसूं आनी धावी ताका मेळोन वचोन आमकां फावो कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे येता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावरील वाचन. सर्वेच पोर तुझो सर्वोद्धार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेच पोर तुजो देव तुका कायद्याचें तें तुका शिकयता. तुवें तांबूक जाय ते वाटेंतल्यान हांव तुका चलयता. म्हज्या उपदेशाक तुवें शीक दिलें जाल्यार एके नदी भाशेन तुजी खुशालकाय जावं पावती आनी दर्याच्या ल्हारा भाशेन तुजे प्रामाणीकपण. रेवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची संख्या वाडटी आनी तिच्या कन्या इतली तुजी संसद. तुजें नांव म्हजे सशिले केन्नाच नपय जातें ना. त्याचो नाश केन्नाच जातो ना. देवाचे उतर देवाचे बडकार तुमचो जबाब सर्वेस्परा तुजो पाटला करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटा. सर्वेस्वरा तुजो पाटलो करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटा. जो मनीस नश्ट्याची भूत घेवन चलना व पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्म मनशाच्या सांगाता वसना तो खरच भागी. सर्वेस्परा उपदेशाचेर ताचो संतोष दीस रात त्याचे नेम तो नियाळीत आसा. जबाब सर्वेस्वरा तुजो पाटलो करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटा. भाव त्या फळाचे देगेक लायलेल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी ते दीस बावून पडना त्याची पानां. असल्या रुखावरी तो मनीस सगळ्यो त्याच्यो कर्ण सुफळ. जबाब सर्वेस्वरा तुजो पाटलो करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटा. पूण नसत्या मनशाचे आशे न्हय दुबावीपण आशे न्हय. ते कोण न्हय बऱ्या वाऱ्यार उबोवन वेतात असले ते कोण. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता पूण नश्ट्याची वाट निसंतर पावयता. जबाब सर्वेस्वरा तुजो पाटलो करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. उतर सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय जाय. सोमी येता ताका मेळून भायर सरात तोच तो शांतीचो कुंवर. सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय जाय. सर्वेस्पर तुमचे सोय असो आणि तुमचे सवय असो मता प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. लोकांचे गुरपंचे पुढे उलोवन जेसू पुढे
आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारून आमी तुमकां गायल्या आनी तुमी नाचली ना, आमी विलापल्या आनी तुमी रडली ना, अशें म्हणटल्या भुरग्यांक बरी ही संस्था. तर जुवाक जेवण तोशें पिवण चौकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटा ताचेर देवाचेर बसलो. मनशाचो पूत जेवण आनी पियो आयलो आनी लोक म्हणटा हो आसा ओटियो आनी सोरो पियेता दसलो मनीस, दंड वसूलदाराचो आनी वायटांचो इश्ट. तर देवाची शानवायेन चूक नासली म्हूण तिच्या फळा उदेशी रोसा जावन येता. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C33 पेज नंबर 92. C33. सर्वस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. सर्वस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. कोडानी आत्मा तुका दिता बापा, कोडानी आत्मा तुका दिता बापा. सर्वस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. तुझे बापाने तुमची बलिदान सोपं बलिदान बापाक माता असले सांगून म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेके पवित्रेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घे. दया बाबा खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका बरयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच पावलो न्हय जाल्यार हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जा. आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां वारवी आमी ती सर्वेस्परात बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक ते मासूया. होय अशें आमी करूंक हवो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वोपदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकर्णी आनी सर्वदारी जेजू क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमी तुका दिन वाचून पावलो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशे पळोवन घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजे कृपेले येवजण पुरे केले आनी सासणीक धर्माचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं तीर धरून आतां आमी आशेक रावले तुवें पासायले तेणे तूं वैभवान तुवें तोडून वर्णन आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गीच्या सब दरबारात सगळ्यांनी तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान उसर्गेंत कासय जय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय. उसर्गेंत कासय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र वाक्याक लागून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वयच्या ताणें उगडलो. तुका दिन वाचून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सगळ्याच स्नेहान आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासर सदां उरची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी सगळ्या स्नेहात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची कास. नव्यान सासणी फळाचे रगत पातकांचे मोक्षण्याच्या तुमचे पासर.
आनी समेस्त मनशा पासून ते वागवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो बरोबर तुझ्या कुचा आनी पुणाच्याणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें सौम्य संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुत्थानाचो अनुभव तुमी उगडास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सोडवणेची दास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिवनासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या भेटाय कर म्हणून आमी नम्रताय मागता. सर्वेश्वरा आपके पृथ्वीचे विस्तार डोळे तुझे पवित्र सुखदचो उगडास कर आणि लियो आमचे भाग्यवान पापा डेरीक आमचे गवळणी पापा आणि सगळे यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगोत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवणसो दवरून मेळया त्या आमच्या भावा बहिणींची काकूट कर. तांकां आणि तुझे इश्ट करून मेळ्ळ्या समेस्तांक तुझे परसोडीत मुक्कामळ करून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकुवार मरिये देवाची माय संगाती भाग्यवान जुजेली चौपदी भाग्यवान धर्मपुता भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थानाय पिल्लय आणि सगळं काळे दुःखा मंडळीया त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुझी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन. आमच्या सुंदराच्या नेमनात ताणे शिकवलेले प्रार्थना आमी भावार्थान म्हणूया. आमच्या बापा सर्वांच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो प्रयास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या वंशिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां तारणे फुडें दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेश्वरा सगळ्यांते आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंधारा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी बाबाचे मंत्र ऐकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीत सत्पातकांतली सुरय आनी सरकांतांतली वांटोय कित्याक रासती पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोने जेजू क्रिस्ता तुझ्या मध्ये तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातम्यांचे न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावार्थाचे इश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो शियेदाय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया. देवाचे छेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे छेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे छेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. दिसती देवाची शरीर संसाराचे पाप करता ती शरीराच्या जीवनाका पहिल्या दिसोले आमी सुवाकी सौम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना अंदाच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया 220 पेज नंबर 131. सोमी माझ्या गवळी कांयच म्हाका कळना. सोमी माझ्या गवळी कांयच म्हाका उणेना. पांचवो चोऱ्यो म्या खातय
प्रसन्नता ओळखाता सोमी म्हाका पोनवता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना तुज्या जिवाच्या सोमी म्हाका दायिता तुज्या वाटेर सोमी म्हाका सांगून वचा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. प्रितीच्या बाबा आमच्या अनेक वचनांक तुवें दिल्या त्या जेवणात आमी धादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या रगताक वांटो घेवन संवसारीक वस्तेचें जाणवाय मोग आनी सर्गीच्या देण्यांक लागूंक आमकां शिकय हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. स्वर्ग पिताते पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. वचून ह्या दिसाच्या मोगान आमी शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे बडकर अर्घ तुका सोमिया